नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागांतल्यान ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. प्रवाह समितीन म्हादय पात्राची केल्ली पळोवणी गोंया खातीर पूरक थारतली. म्हादय वांटावपा खातीर गोंयचे यत्न योग्य दिशेन सुरू आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 15 जुलय सावन सुरू जातलें. राष्ट्रीय दर्जात्मक उत्कृश्ट भलायकी सेवा प्रमाणपत्रा खाला मये मुळाव्या भलायकी केंद्राक आदर्श भलायकी सेवे खातीर पयली सुवात फावो जाल्या. फाल्यां मध्यम ते चड पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान खात्यान फाल्यां खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला, जाल्यार 13 जुलय मेरेन येलो अलर्ट जारी केला. आनी फादर फ्रेडी द कॉस्ट मेमोरियल ट्रस्टा वतीन अंदू वर्साचे गुलाब पुरस्कार जाहीर जाल्यात. आतां पुराय खबरो. प्रवाह समितीन म्हादय पात्राची केल्ली पळोवणी गोंया खातीर पूरक थारतली. म्हादय वांटोवपा खातीर गोंयचे यत्न योग्य दिशेन सुरू आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. विधानसभेच्या कामकाज सल्लागार समितीच्या बसके उपरांत उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी ही माहिती दिली. म्हादय संबंदी नियुक्त केल्ल्या प्रवाह समितीन म्हादय पात्राची पळोवणी केली. ही पळोवणी पावसांत जावप ही बरी गजाल आसा. पळोवणी उपरांत प्रवाह समिती केंद्र तशेंच सर्वोच्च न्यायालयाक अहवाल सादर करतली. ह्या अहवालांतल्यान कर्नाटकाचें पितळ उक्तें जातलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. प्रवाह समिती ही स्वतंत्र समिती आसा. हाका लागून प्रवाह समितीच्या पळोवणेक सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय. म्हादय वांटोवपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. पावसाक लागून राज्यांत बरीच हानी जाल्या. शेत तशेंच बागायतीच्या लुकसाणीची भरपाय शेतकारांक मेळटली अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी मुखार उलयतना दिली. विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 15 जुलय सावन सुरू जाता. अधिवेशनाचें कामकाज थारावपा खातीर कामकाज सल्लागार समितीची आयज बसका जाली. बसकेंत सभापती रमेश तवडकार, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, आमदार विजय सरदेसाय, आमदार वेंजी विएगस्ट, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव वांटेकार जाल्ले. अधिवेशनांत प्रस्नाच्यो जापो 48 वरां पयलीं मेळपाक जाय. जापो उसरां मेळिल्ल्यान अभ्यास करपाक मेळना अशी समस्या विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी कामकाज सल्लागार समितीचे बसकेंत मांडली. प्रस्नाच्यो जापो आमदारांक आदले दिसाच मेळटात. कांय प्रस्न तरेकवार खात्या संबंदीचे आसतात. हाका लागून जाप दिवपाक कळाव जाता अशें स्पश्टीकरण सभापती रमेश तवडकार हांणी बसके उपरांत दिलें. पयलीं भशेन सगळ्या पक्षांच्या आमदारांक उलोवपाची संद मेळटली. अधिवेशनांत येवपी सरकारी विधेयकां आजून निश्चित जावपाची आसात. अधिवेशन 18 दिसांचें आसतलें. हाका लागून प्रस्न मांडपाक आमदारांक संद मेळटली अशें सभापती तवडकार हांणी सांगलें. राष्ट्रीय दर्जात्मक उत्कृश्ट भलायकी सेवा प्रमाणपत्रा खाला मये मुळाव्या भलायकी केंद्राक विविध निकश पुराय केल्ले खातीर आदर्श भलायकी सेवे खातीर गोंयांत पयली सुवात फावो जाल्या. सरकारी हॉस्पिटलांत दर्जेदार भलायकी सेवा, उपलब्ध सेवा, दुयेंतीचें मत, सहकार्य करपी सेवा, क्लिनिकल सेवा, इन्फेक्शन कंट्रोल करप, दर्जेदार वेवस्थापन आनी ताचे परिणाम ह्या विविध निकशाचेर ही निवड केल्या. भलायकी अधिकारी डॉ. सिद्धी कांसार हांच्या मार्गदर्शना खाला मये भलायकी केंद्रांत बरी सेवा मेळत आसा. तांच्या राष्ट्रीय पावण्यार पयली सुवात मेळिल्ल्यान तांचे सगळे वटेन अभिनंदन जायत आसा. थळावे आमदार प्रेमेन शेट हांणी डॉ. सिद्धी कांसार, सगळे दोतोर आनी कर्मचारी हांकां परबीं भेटयल्या. राज्य फलोत्पादन मंडळाच्या हॉर्टिकल्चर स्टॉलाक दर वर्सा गोंयकारांचो बरो प्रतिसाद मेळत आसा. दर वर्सा 70 ते 80 नवे अर्ज येतात. अंदू वर्साय आतां मेरेन 70 अर्ज आयल्यात अशी माहिती महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक चंद्रहास देसाय हांणी दिली. राज्यांत थळाव्या भाज्यांचें उत्पादन व्हड प्रमाणांत वाडलां. गोंयच्या लोकां कडल्यान भाजयेची मागणी वाडिल्ल्यान हेर राज्यांतल्यान येवपी भाजीपालोय वाडला. गांवगिऱ्या वाठारांतले खूब जाण भाजी विक्रींतल्यान समाधानकारक अर्थीक येणावळ मेळोवपी फलोत्पादन मंडळाचे स्टॉल मेळोवपाचो यत्न करतात अशी माहिती चंद्रहास देसाय हांणी मुखार दिली. सध्या राज्यांत 1127 फलोत्पादन स्टॉल्स आसात. नव्या अर्जांची छाननी जाले उपरांत स्टॉलां खातीर परवानगी दितले अशें देसाय हांणी मुखार सांगलें. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या पिकांच्या बियां खातीर कृशी खातें अनुदान दिता. 2023-24 वित्तीय वर्सा राज्यांतल्या 12,668 शेतकारांक शेतकी खात्यान दिल्ल्या अनुदानीत बियांचो फायदो जाला. ह्या काळांत खात्यान 542.44 टन बियां वांटून दिल्लीं. हातूंत चडशें 542.14 टन भाताचें बी आशिल्लें. ही माहिती कृशी खात्याच्या वडील अधिकाऱ्यांनी दिल्या.
मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण भात, रागी, मूग आनी हळसाणे ह्या पिकां खातीर 2023-24 वित्तीय वर्सा सवलतीच्या दरान बी पुरवण केल्ली. हातूंत भाताच्या बियांचें चड वांटप जाल्लें. 2023-24 वर्सा भाता उपरांत सवलतीच्या दरान 200 किलोग्रॅम रागी, 60 किलोग्रॅम हळसाणे आनी 10 किलोग्रॅम तणांचें बी वांटून दिल्लें. भाताची जया आनी ज्योती रागिणीची 1 धापोली आनी 2 धापोली बियां वाटिल्लीं. फाटल्या वर्सा राज्यभरांतल्या 12,225 शेतकारांनी सवलतीच्या दरान बियां विकतीं घेतिल्लीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. फाटले 2 दीस घोग्यांनी पावस झडतूच आसा. मात आयज पावसाचो नेट कांय प्रमाणांत उणो जाल्लो दिसलो. सेगीत पावस पडिल्ल्यान राज्यांतल्या साबार वाठारांनी पालसणां, झाडां पडपाच्यो घडणुको घडल्यात. तशेंच पावसाचें उदक लोकांच्या घरांनी भितर सरलां. आयज सकाळीं न्हयबाग परसकडे महामार्गाचेर आनीक एके कडेन पालसणां कोसळिल्ल्यान हो रस्तो येरादारी खातीर बंद केल्लो. फाल्यां मध्यम ते चड पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान खात्यान ते प्रमाण ऑरेंज अलर्ट जारी केला. जाल्यार 11 ते 13 जुलय मजगतीं पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. राज्यांत फाटल्या 24 वरांनी सरासरी 3.12 इंच पावसाची नोंद जाली. पेडण्यां सगळ्यांत चड 7.55 इंच, म्हापशां 4.53 इंच, मुरगांवां 3.68 इंच पावसाची नोंद जाली. राज्यांत 1 ते 9 जुलय मजगतीं सरासरी 60.82 इंच पावस पडला. मजगतीं वाळपय ह्या 9 दिसांनी 74.13 इंच पावसाची नोंद जाल्या. इतल्या मजगतीं जुलयाच्या पयल्याच सप्तकांत गोंयची मुखेल धरणां उपाट भरून व्हांवतात. साळावली, पंचवाडी आनी गवाणे हीं 3 धरणां काल सकाळच्यान उपाट भरून व्हांवतात. साळावलेचें धरण काल सावन ओव्हरफ्लो जालें, जाल्यार पंचवाडी आनी गवाणे काल उपाट भरून व्हांवपाक लागलीं. आंकडेवारी प्रमाण साळावली 104% जाल्यार पंचवाडी धरणांत 102% आनी गवाणे धरणांत 100% उदक भरलां. आमठाणे 58%, चापोली 77%, अंजुणे 57%, तिळारी 61% उदकाचो सांठो आसा. मजगतीं तिळारीच्यान 172 क्युसेक उदक सोडलां. उत्तर गोंयांत सत्तरी, फोंडे, दिवचल, तिसवाडी, पेडणे जाल्यार दक्षिण गोंयांत केपें, साश्टी, मुरगांव, काणकोण वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडिल्ल्यान हुंवाराची स्थिती निर्माण जाल्ली. मुखेलपणान फाटल्या 24 वरांनी गोंयांत सगळ्यांत चड पावस पडला. फादर फ्रेडी द कॉस्ट मेमोरियल ट्रस्टाचे वतीन वर्सुकी परंपरेन दितात ते गुलाब पुरस्कार जाहीर जाल्यात. जाहीर केल्ल्या पुरस्कार जैतिवंतां मदीं आदले शेतकी संचालक आनी कोंकणी लेखक नेविल आफोन्सो हांकां गुलाब व्यक्तिमत्व पुरस्कार जाहीर जाला. कवी आनी बाल साहित्य लेखिका फिलोमेना सा फ्रांसिस्को हिका गुलाब साहित्य पुरस्कार जाहीर जाला. जाल्यार नामनेचो तियात्र कलाकार कॉमेडियन सॅली हाका गुलाब तियात्र पुरस्कार घोशीत केला. फेलिक्स कार्दोज पत्रकारिता पुरस्कार प्रुडंट मिडियाचे सावियो डायस हांकां जाहीर केला. तियात्रमाचेर वेगवेगळीं कामां केल्ल्या फर्नांडो कॉस्टा हांचो अंदूच्या गुलाब पुरस्कार वितरण सुवाळ्यांत भोवमान करतले अशें ट्रस्टान जाहीर केलां. 30 जुलय दिसा फादर फ्रेडी द कॉस्टा हांच्या 71व्या जयंतीच्या निमतान हे पुरस्कार वितरण सुवाळो मडगांवच्या रवींद्र भवनाच्या कृष्ण कक्षांत जातलो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. केरी फोंडेच्या श्री विजयादुर्गा देवस्थान आनी श्री विजयादुर्गा सांस्कृतीक मंडळाच्या जोड पालवान 8वें स्वरवर्षाव संगीत संमेलन आयतारा 14 जुलयाक फोंडा केरी जातलें. नामनेचे अस्थिरोग तज्ञ आनी संगीत मोगी डॉ राजेंद्र भांडणकर हांचे हस्तुकीं संमेलनाचें उक्तावण जातलें. केरी फोंडेच्या श्री विजयादुर्गा सभा मंडपांत जावपी ह्या संमेलनाक कला आनी संस्कृती संचालनालयाचे अर्थीक पालव मेळ्ळा. सकाळीं 10 वरांचेर सुरू जावपी पयले सत्रांत प्रयाग कार्लेकर, शिवानी वजे आनी सुभाष परवार हांचें गायन जातलें, जाल्यार मृगना सावयकार हांचें तबलावादन जातलें. दुसऱ्या सत्रांत पृथा गांवकर, मेघा गोबरे, अमृता जोग आनी आर्या अभिषेकी हांचें सामुहीक धमार खयाल गायन जातलें. उपरांत गंधार भालेराव हांचें बासरीवादन आनी प्रिया पुरुषोत्तम हांच्या गायनान संगीत संमेलनाचो समारोप जातलो. संगीत रसिकांनी ह्या संमेलनाक व्हडा संख्येन उपस्थित रावचें अशें आवाहन जाळवणदारांनी केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रवास समितीन म्हादय पात्राची केल्ली पळोवणी गोंया खातीर पूरक थारतली. म्हादय वाटावपा खातीर गोंयचे यत्न योग्य दिकेन सुरू आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 15 जुलय सावन सुरू जातलें.
राष्ट्रीय दर्जात्मक उत्कृश्ट भलायकी सेवा प्रमाणपत्रा खाला मये मुळाव्या भलायकी केंद्राक आदर्श भलायकी सेवे खातीर पयली सुवात फावो जाल्या. फाल्यां मध्यम ते चड पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान खात्यान फाल्यां खातीर ऑरेंज अलर्ट जाल्यार 13 जुलय मेरेन येलो अलर्ट जारी केला. आनी फादर फ्रेडी द कॉस्ट मेमोरियल ट्रस्टा वतीन अंदू वर्साचे गुलाब पुरस्कार जाहीर जाल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.